सर मातशें आज धरून मातशें हे सायडीन पळयता पाठ करून हांव दिसना Anybody who wants to put it in, put it in. Is that to go there or should I? 151 birth anniversary of Mahatma Gandhi and 116 birth anniversary of Lal Bahadur Shastri and the Nimittan Congress Organazamilya. So, ex-chief minister and present MLA of Nairobi, ex-chief minister and of Nairobi MLA Bob Luzin Fabilo, and also member of parliament and ex-chief minister Bob Francisco Sardina, Ayuda, and बाकीचे members of the party. Member of parliament Bob Francisco Sardina, आमचा 2 शब्द सांगतो. आज आम्ही Mahatma Surges Mahatma Gandhi, father of the nation, तेच भशेन Surges आमचो Lal Bahadur Shastri, ह्या दोगांचो बर्थडे मनोवपाक हांगा हाजीर आसा. महात्मा गांधी न्हय फकत आमच्या देशाक इंडिपेंडन्स दिलें, पूण आखे जगांत ताणें एक मार्गदर्शन दिलें कितें करून गांव इंडिपेंडंट करचे ते. कित्याक आमचे फाटल्यान जो सदांच तो साउथ आफ्रिका आशिल्लो, थिंगा तांणी तागेली आयडियोलॉजी फॉलो करून तांकां मागीर इंडिपेंडन्स मेळ्ळें. आनी फकत हे दोनी देश न्ही, कितले देशांनी तांचे फाटल्यान तांकां इंडिपेंडन्स मेळून आयज पर्यंत सगळ्या जगभर महात्मा गांधीक मानतात. इवन युरोपियन कंट्रीज ताजो तांणी पुतलो करून दवरले आसात, दाखोवपाक की महात्मा गांधी फकत हे देशाचो मनीस न्ही, पूण सगळ्या जगाचो. ताजें जें डॉक्ट्रीन आशिल्लें, आयडियोलॉजी, नॉन वायलन्स, हें तांणी परगट करून दाखोवन आतां ह्या सगळे देशांनी आयज पर्यंत सगळीं वरां चलतात,
येदें कितें लिबरेशन येदें कितें लिबरेट करतलो जाल्यार इंडिपेंडन्स करतलो जाल्यार सोडून वतात. पूण महात्मा गांधीन एक मार्गदर्शन दिलें, नॉन कोऑपरेशन, नॉन वायलन्स. हें करूनय आमच्यान देश सुटावो करपाक शक्य आसा आनी तांणी करून दाखयलें. आनी तो स्वार्थी न्ही, ताणें जरी तर तो इतलोय आशिल्लो पूण ताणें प्रायम मिनिस्टर आमच्या जवाहरलाल नेहरूक केलो. आनी ताची आयडियोलॉजी कितें? एक मनीस देशांत ताका न्हेसपाक आसचें, ताका रावपाक आसचें आनी ताका जेवण आसचें, हें ताजें सदांच चिंतप आशिल्लें. आनी देखूनच एक ऑक्सफोर्डांत शिकलोलो मनीस, एक इतलो लॉयर म्हूण काम करपी मनीस, सादे मनशा भाशेन रोप घानासतना पर्यंत तो भोंवतालो आनी कोणूय नेनोय ते तांकां तितली म्हायती ना तो कोण आशिल्लो. सो देखून आयज पर्यंत जरी तर वी आर इन अ डिफरंट इरा, पूण आयज पर्यंत सबंद जग ताचें मार्गदर्शन पळयतात आनी ते आयडियोलॉजीन मुखार वचपाक शक्य आसा काय म्हणून आमी पळयतात. दुसरो जो आमचो त्याच दिसाक जल्मांत आयिल्लो तो आमचो लाल बहादूर शास्त्री. प्रायम मिनिस्टर जावन गेलो आनी एकूच ताणें सबंद देशांत जय जवान जय किसान हो आयज ताजो हो स्लोगन आशिल्लो आनी ताणें हें करपाक भरपूर ताणें वावुरलो. पूण आयज आमी कितें पळयतात? जय जवान तरी आसा पूण जय किसान आमी काबार करपाक हो सरकार मुखार आयिल्लो आसा. फकत कॉर्पोरेट जी हावजीस जी आसात हांच्या नांवान ते आमच्या फार्मरांक काबार करपाक मुखार सरलेले आसात. तेन्ना आयज ह्या व्हडल्या दिसाक आमी मागता देवा कडेन की दोगूय आमचे जायंट लिडर्स आहात तांच्या नांवान ह्या सरकाराचे मनान घातचें की बारीक लोकांक वयर काडपाक जो सगळ्यांलो उद्देश आशिल्लो हो आमी फॉलो करपाक आनी भोव करून जे अबाउट 60% आमचे होल इकॉनॉमी देशाची जी आमची फार्मिंगाचेर डिपेंड जाता की तांणी फार्मिंग इंट्रस्ट धरून जे आयज पर्यंत कितले आमचे शेतकार भाव जीव दितात ते बंद जाल्यार पुरो म्हूण मागून आमी हे दोगोय जे लिडरांची जे तांचे जे स्वप्न जे आशिल्लें ते आमी देवा कडेन मागया हें स्वप्न पूर्ण जाल्यार पुरो म्हूण हें म्हणून सगळ्यांक हांव देव बरें करूं. आमचो एक चीफ मिनिस्टर आनी MLA ऑफ रिजन पालेरो दोन शब्द सांगतले. बाब साडी आदले मुखेलमंत्री आनीक आतांचे कास्तार बाब विजय पै जनरल सेक्रेटरी, हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे दुसरे मानेस्त मोगाळ पावंडो. आयज गांधी जयंती आनी तेच बरोबर लाल बहादूर शास्त्री हांच्या दोन्ही महाव्यक्ती आमचो जल्माचो दीस. आनी आयच्या दिसाक आमी मान बागोवन नमस्कार करतात. महात्मा गांधी जो आमचो राष्ट्रपिता म्हणून आमी ताका मानता, जाचें मार्गदर्शन, जाचो वावर, जाचें काम, जाचें ध्येय धरण आनीक जी एक मजबूत हातयारां ताणें दिली न्हय फकत ह्या देशांत पूण आख्खे जगांत. तो एक सादो व्यक्ती आसलो. सादेपण, अहिंसा, सत्य आनी सत्याग्रह ही हातयारां घेवन ताणें जे झूज मांडलें एज व्हड ब्रिटीश गव्हर्मेंटाचेर आनी एक चळवळ स्टार्ट केली. ह्या चळवळींतल्यान न्हय फकत आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळी पूण ह्या चळवळींतल्यान
हे जे तांचे प्रिन्सिपल आहले सत्याग्रह आनी अहिंसा ह्या दोन्ही प्रिन्सिपलांनी ताणें आयज आमच्या देशांत जे ल्हान मागांतले ल्हान भागांतले ल्हान जातींतले लोक आसले तांकां वयर काडपाक ताणें भरपूर वावर केलो आनी जरी तर आयज आमकां दिश्टी पडटा इज महात्मा गांधी's legacy and Pandit Jawaharlal Nehru's vision and the love and affection. Jai Jawan, Jai Kisan ताणें म्हणलें. He had great love for the masses. Today, after 151 years, we have to do an introspection and find out whether these powerful weapons of ahimsa and satyagraha are relevant or not. According to me, British have gone. And today, after 151 years of his birth, if Mahatma Gandhi was alive, he would have led a much bigger agitation against the present governance, which is working against the common man. Just a few days back, we have seen in Uttar Pradesh how a scheduled caste young lady was raped and murdered. How the police, the magistrate, and the government tried to hide these atrocities against the poor people, against this vulnerable society, and how they tried to destroy the evidence by cremating this lady without the permission of their parents in the middle of the night. We have seen just yesterday how Rahul Gandhi, our former Congress president, who went to fight for this, how he was attacked, how he was lathi charged by the police, how he was thrown down by the police, and how he was arrested by the police. The only crime he has committed is to ask for justice for this poor lady who was raped, who was murdered, and whose evidence was all destroyed. We have seen a few days back in UP again how a MLA from the BJP raped and killed that lady. Here another MLA who was raped. He killed her father, killed her mother, killed all her relations, family members. And this is the order of the day in the present government. We are seeing every day crisis after crisis which are taking place. It started with demonetization crisis, economic meltdown, unemployment crisis, bank crisis, GDP crisis. The total situation in this country has come to a standstill. And I think at this moment, we need the leadership of Mahatma Gandhi. We need the principles which are used to emancipate this country and the people of this country. So I once again bow my head in reverence to both the leaders, and I pray that let us work under his principles so that we can take this country to the greater heights. Thank you. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पहिल्यांदा बाब बेजीन बाब फादेरो, आमचो सार्दीन बाब सर आनी सगळ्या आयिल्ल्या बद्दल हांगा फंक्शनाक थँक्यू म्हणटा आनी जाहीर करता की फंक्शन सोंपलें.